व्हडले फेस्टिवल हे केवळ पणजे न दवरता गोंया भरल्या वेगवेगळ्या भागा भितर व्हरप. आता तेंच्यांनी जशें सांगलें मडगांव कार्यक्रम आसा, बाणवली चालू आसा आनी तशा पद्दतीचो 2 दिसांचो कार्यक्रम हो हांगा दवरला. हाच्या भितर हे सगळें करता आसतना हांगासरल्यान लोकल जे आमचे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा ह्या सगळ्यांक लागून हांगा स्टॉलाय दवरिल्लीं आसा. आनी हांव म्हणटा की आज आतां म्हाका दिवपाक गेलो हांगा सांगून गेलो की वास्को पावस पडटा. आतां आमचे मंत्री म्हणटाले की मडगांव पावस पडटा, पण देवूळ एक वेळार बरें काम करता तें कृपा दवरता. त्यामुळे आज ह्या प्रांगणा भितर पावस ना, कारण संकल्प आमोणकर हे बरें काम करता हे सगळ्या निसर्गाकूय दिसून आयिल्लें आसा. आनी त्यामुळे एखादें काम जेन्ना करपाक जाय त्या वेळाचेर तें बरोबर आसा की चूक आसा हें न्हू पळयना, पण म्हज्या मतदारसंघातल्या लोकांक लागून जर कितें करपाक जाय, कोण आपल्याक कितें म्हणटा तें ताका पडलेलें आसना, पण लोकां फाटल्यान ठामपणान उबो रावपी असो तो आमदार आसा. आनी आज आमी ज्या तरेन पळयतले आमी वेगवेगळ्या ह्या मतदारसंघातल्या वेगवेगळ्या फिल्डांतल्या बऱ्याच जाणांचे हांवें सन्मान केले. सामाजीक क्षेत्रांत आसत, कोणी तरी एखादें धाडस करून आनी एखादो प्रयत्न करून चोरांक धरले आसत, असे विविध असे वेगवेगळे आसात. स्पोर्ट्समॅन आसले, ह्या सगळ्यांचो हांवें सन्मान केलो. आनी त्यामुळे हे सगळें करता आसतना सगळें बरोबर घेवन कशें वचप हें संकल्प बामणकरांक बऱ्या तरेन समजता. आनी म्हणून ज्या तरेचो आज हांगा फेस्टिवल म्हाका दिसता पयल्या वेळार फेस्टिवल हांगा जाता. हाच्या पयलीं केन्नाच अशा पद्दतीचे फेस्टिवल हांगा जावनाशिल्ले. आनी त्यामुळे ह्या फेस्टिवलाक तुमचो सगळ्यांचें सहकार्य, कारण तुमी सगळ्यांची उपस्थिती ही हांगा आसा. आनी त्यामुळे ह्या सगळ्या हातूंतल्यान सेल्फ हेल्प ग्रूप आसत तांकां कितें तरी मदत मेळपाक जाय. ह्या मतदारसंघातले जे काही लोक आसात तांकांच गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनच्या माध्यमांतल्यान एखादें रिकॉग्निशन मेळूं जाय. सगळे हांगा आयिल्ले आसा. TTDC जेन्ना आमी विचार करता आनी जेन्ना आमी म्हणटा की गोवा बियॉन्ड बिचीस, आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टर राहुल खंवटे यांचे जे संकल्पना आसा की गोवा बियॉन्ड बिचीस, म्हणजे बिचीच्या भायर सुद्दां जे आसा ट्युरिस्ट पावपाक जाय. आनी ट्रेडिशनली जेन्ना भायरचे ट्युरिस्ट येताले तेन्ना फक्त आमकां बिचां कडेन दिसताले, जावं ते बागा फालांगोड आसूं, ह्या सायडीन म्हणजे कोलवा आसूं, मोलो आसूं. पूण आतां म्हाका दिसता आमी डिसेंट्रलायज करपाचे जो आमी निर्णय घेतलेलो आसा आनी पुराय गोंयांत ट्युरिस्ट आनी ट्युरिझम वाडचें आनी ऑल रावंड द इयर, म्हणजे खंयच्या सिजन न्ही, पयलीं कितें जातालें सुटयो आसा तेन्ना ट्युरिस्ट येताले. पूण आतां आमी हे जो कॉन्सेप्ट आशिल्लो तोडून ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट सगळ्या तालुक्यांनी आमी आमचो इव्हेंट करूंक सोदता आनी ट्युरिझम जे आसा सगळे क्षेत्रांत व्हरपाक सोदता. आनी ताकाच लागून आयज मानोबा तालुक्यांत एक बऱ्यांतलो बरो इव्हेंट तुमकां पळोवपाक मेळटलो. की संकल्प ज्या तरेन म्हाज्या फाटल्यान लागलेलो फक्त तुमच्या सगळ्यांच्या प्रेमाक लागून, तुमच्या सगळ्यांच्या म्हणजे आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक बरो इव्हेंट जावचो. आतां मे म्हयन्याच्यो हॉलिडे म्हणजे एप्रील मे म्हयन्यात वेकेशन आसता आनी ह्या वेकेशनच्या टायमार सगळे फॅमिलीन भुरग्यांक ह्या इव्हेंटाक घेवन हेचो आस्वाद घेवन हांगा कितलेशेच इव्हेंट जातले. हांगा लोकल आर्टिस्ट आसतले, हांगा आमचे बॉलिवूडाक कोण कोण सिंगर आसा ते येतले. तुमी पयला आसतले ढोल ताशे पयला आसतले, आनी कितलेशेच हांगा तरेतरेचे आर्टिस्ट पयले आसतले. सो ताका लागून आयज म्हाका खोशी दिसता की एवरी टायम आमी म्हणटा इव्हेंट जाता तेन्ना गोंयच्या भायले आर्टिस्ट हाडटा म्हणून फर्स्ट टायम असो जालेलें आसा. फार्मो गोवा फेस्ट 2026 तुमकां मॅक्झिमम आयज आनी फाल्यां 25 आनी 26 ह्या दोनूय तारखेक गोंयकार आर्टिस्ट मॅक्झिमम दिसतले आनी गोंयकारांक आमी ऑपॉर्च्युनिटी ह्या फेस्टिवलाक सगळ्यांनी चड दिलेली आसा. दोन तुका हांव काबार तुमी इतलेंच म्हणीन की ज्या जो मोग संकल्पाक तुमचे दाखयता तोच मोग तुमी संकल्पाचेर दाखोवपाची गरज आसा. हो इव्हेंट आसा, हो इव्हेंट तेणें फक्त आनी फक्त तुमच्या लोकांक लागून हाडला. ट्युरिस्ट आमकां जायच, तेच्या बरोबर फार्मा गोवाचे सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक हांगा येवन फॅमिली वांगडा एक 2 दिसांचे एन्जॉयमेंट करतले. एक 2 दिसांचो तांकां वेकेशन मेळटलें. एक फॅमिली म्हणून म्हणजे दर दिसा तेंचे कामाचे भायर येवन कितें तरी एक बरो इव्हेंट जावचो, ताका म्हणजे फॅमिलीक भायर येवन कितें तरी आकर्शीत जालें जावचें, इव्हेंट एक सेलिब्रेट करूंक मेळचो, ताका लागून ताणें हाडलेलो आसा. सांगता तुमकां आनी एकदां आयच्या आनी फाल्यांच्या दिसाचे इव्हेंटाचो बरे तरेन सेलिब्रेशन तुमचे कडेन जावचें हें मागता आनी म्हजी 2 काबार करता. थँक्यू. पावसान सुद्धा आपली उपस्थिती लायली. पावसान सांगलें काय विनाका आपलो सपोर्ट तुका आसा, भिवपाची गरज ना. उदर प्रमोद सावंत सांगलो त्या म्हणजे एक सिग्नल दिलो पावसान. ताणें हांगा फेस्टिवला भितर एक बरें काम केलां. ताणें सगळ्या लोकल सेल्फ हेल्प ग्रुपांक एनकरेज केल्या. तांकां सगळे लोकल सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे घाल्या.
म्हणजे खावपाक सुद्धा आमकां लोक घरा कडेन करता पळय त्या भशेची वेवस्था आज ताणें केल्या. हांव हो संकल्पाचें अभिनंदन करता की जो मनीस लोकां खातीर काम करता लोक ताका विसरना केन्ना, लोक सदांच ताच्या वांगडा उबे रावता. आणि म्हणून म्हाका खात्री आसा की तुमी सगळे संकल्पा बरोबर रावतले. हांव केदाराचें अभिनंदन करता की केदारान फुडाकार घेवन खूब कडेन फेस्टिवल आज ह्या वेळार कोलव्या एक मोठो फेस्टिवल चालला आणि अशेच फेस्टिवल फाटीं मडगांव जाल्लो खूब कडेन हे फेस्टिवल केल्या. लोकांचो बरो पाठिंबो मेळटा आनी तातूंतल्यान सेल्फ हेल्प ग्रुपाक एक्टिविटीज मेळटा, सेल्फ हेल्प ग्रुपाक कितें उलाढाल जाता, बिझनेस मेळटा. ही अत्यंत आनंदाची गजाल. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, जय गोवा. फर्स्ट टायम म्हणटा हांव कित्याक जाल्यार हो हिस्ट्री जाल्लेली आसा. केन्नाच आमच्या मुर्मो गोवान केन्नाच कसलो फेस्टिवल इव्हेंट म्हणटा तो जावना. हो पयले फावट जाता आनी तो बीन आमच्या सड्या भागाचेर जाता आनी तो बीन आमच्या रोज सर्कल ग्राउंडाचेर जाता. तेजे लागून हांव आमचे गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचो चेअरमॅन म्हाजो मित्र बाब केदार नायक जो आनी थोड्याच वेळान हांगा पावतलो ताका खूब खूब मना काळजांसून धन्यवाद म्हणटा. कित्याक तेज्या आदाराचेर आयज हांव हो प्रोग्राम हांगा हाडूंक शकलो आनी त्याच प्रमाणे आख्खी आमची टुरिझमाची टीम जी हांगा उपस्थित आसा तांकां हांव धन्यवाद म्हणटा. कित्याक तेंच्यांनी खूब खूब सपोर्ट केलो आमकां. आनी मुद्दाम हांव तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करपाक सोदता. प्रोग्राम निकतो सुरू जाल्लो आसा. मेन जे एट्रॅक्शन आसा ते उरलेले आसा. मेन म्हणटा तो हांव तुमकां सदांच सांगतालो जो ड्रोन शो आमचो ऑलमोस्ट तयार जाल्लो आसा. जो केन्नाच म्हणजे एकदांच तो पणजे जाल्लो आनी केन्नाच तो आनी गोंया भितर खंयच जावन नासलो. तो फर्स्ट टायम आमच्या मुरगांवा भितर जाता. खूब आनंद दिसता कित्याक आयज जे आख्खे आमचे मुरमगांवचे लोक तुमचे इतले व्हड संख्येन तुमी हांगा उपस्थित रावले आनी हो प्रोग्राम एक ग्रँड सक्सेस करपाक लागून तुमी सगळ्यांनी जो म्हाका हातभार लायलेलो आसा आनी त्याच प्रमाणे म्हाका आमचे गोवा टुरिझम कॉर्पोरेशना कडून खूब सपोर्ट मेळ्ळो आसा. मुद्दाम हांव सांगपाक सोदता ही जी स्टॉल लायला आमी 14 स्टॉल्स आसा. आयज आमी ज्या बाकीच्या इव्हेंटाक पळयता जाल्यार स्टॉल्स म्हणटा ती सदांच ते कोणाक तरी घालपाक दिता आनी विकते दिता ते. बट हांगा आमच्या मुरमगांव भितर तेंच्यांनी म्हाज्या रिक्वेस्टाचेर आयज सगळी जी स्टॉल्स हांगा आसा 14 स्टॉल्स ती सगळी आमी महिला ग्रुपाक आनी सेल्फ हेल्प ग्रुपाक दिल्लेली आसा. सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा आनी परत एकदा सगळ्यांक जय हिंद, जय गोवा. The voice for Koi.